फ्रेंड शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. जेन्ना आतां पावस पडपाक स्टार्ट जालो न्हू तेन्ना खऱ्या अर्थान डॅवलॉपमेंटाचो खरो अर्थ कितें आसा तो कळपाक लागलो. आतां हो फ्लायओव्हर कुट्टाळेचो नवो बांदला, हेच्या वयर सगळें उदीक साठवलेलें आसा. आमी परत परत सांगलां, आतां पयर तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें उदीक काडपाचें, हातीन बालडे बिल्डे घेवन उदीक काडलां वयलें, लज दिसोंक जाय. इतले 1000 कोटीचे प्रोजेक्ट हे आनी हांकां प्लॅनिंग ना, हांकां प्लॅनिंग ना. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हे आवटलेट आतां 1, 2, 3 ह्या 3 आवटलेटांसून तें उदीक व्हांवता. आतां हे त्रास कोणाक? हे 2-व्हिलरवाल्यांक त्रास, कळ्ळें तुका. आनी गाडयेच्या विंडशिल्डाचे बीन पडले न्हू जाल्यार हें जाता, मागीर बासपावंक जाता. सेकेंड थींग, हे जें काँक्रीट आसा न्हू, हें काँक्रीट वयतलें उदक पडोन पडोन. सो आयज जें काम केलां न्हू दिलीप बिल्डकॉन आनी MVR हेंच्यांनी सारकें थर्ड क्लास ग्रेडीचें काम केलेलें आसा सारकें, ओके. आनी हेची दखल आमच्या सरकारान घेवपाक जाय, कित्याक आमचो टॅक्साचो पयसो हेचेर वेस्ट जाला, हेचेर आमचो टॅक्साचो पयसो गेल्लो आसा. आनी तुमी डॅवलॉपमेंटाच्या नांवान आमकां फटयल्या. आयज आमी पळयता कुट्टाळे ओल्ड ब्रीज, कुट्टाळे ओल्ड ब्रीज, मांडवी ओल्ड ब्रीज, ह्या ब्रिजांचेर उदीक साठवना, ह्या ब्रिजांचेर उदीक साठवना. आनी हांकां बांदून वरस सुद्दां जावंक ना. MVR-चे कन्स्ट्रक्शनान सगळ्या हायवेक उदीक साठवलेलें आसा. हांगासर पळयता दोनूय वटेन उदीक साठवलेलें आसा. आनी हे आतां आवटलेट आसा न्हू, हे आवटलेट इनकम्प्लीट आसा. तो पायप जो कट केला वयल्यान तो सारको सकयल येवपाक जालो ग्रावंडाचेर आनी उदीक व्हांवक जाल्लेलें. हे वयल्यान डायरेक्ट शॉर्टकट काम केला. आरे भिकाऱ्या न्हू, आरे भिकाऱ्या न्हू, तो पायप तरी घाला मरे. लाचार लाचार लेंबडे न्हू ते, रे पयशे खाया रे. पूण आमकां लोकांक बरे पद्दतीन सुविधा तरी दिया. आयज ते वयर उदीक जें भरलां न्हू ते 2-व्हिलरवाले आपल्या आंगार घेवन घरा वयतात. सकाळचो कोण कामाक वयता न्हू तो फास्ट फास्ट करून आंगार घेवन घरा वयता. हेचेर मातसो लक्ष दिया. आनी इंजिनियर जाय. आनी काम कोणी केलां न्हू ते हजाम हजाम ते काम केलें ते. आनी सरकाराचे इंजिनियर आसा तेंचे कडेन मागता तुमी तरी लक्ष घाला आनी हें कंप्लीट करा. ते आवटलेट आसा तेका पायप घाला आनी सगळें कनेक्टिविटी दिया तेका. कितें रे नॉनसेन्स डॅवलॉपमेंट हे आनी कांय ना.